Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. ही सगळी खाजणां रोवपाक जाय, कारण हांव इम्प्लिमेंट करूंक पळयतलो. बेकार जमीन उरली जर जाय, that is going to be a crime. सरकारा कडेन तशे प्रकारचे कायदे येवपा आसा. जो कोण जमीन आपल्याला आयडल दवरता, बेकार दवरता, that is going to be a crime आनी जमीन परत सरकारान वचूं शकता. आमी थोडेशे कडेन खंय रावचेच पडटलें. शेतां पडीक आहा, ती लोकांनी लावची, नाजाल्यार आमी ती दुसरे कोण लावपाक ना. interest. आयक आयक आयक, आमी खंयचीच शेतां कोणाच्या ताब्यान घेयना. आमी जी आसा ते रोयनासतना बसून आसल्यार तांकां एनकरेज करतात. तांकां आमी कितें, तांकां कितें लुकसाण भरपाय कितें जालां तें आमी पळयतात आनी ती परंपरा जी आसा ती तेणी सांबाळची अशें आमची आमची आमचे लोक जे आसा तेणी हें सगळें सांबाळून दवरपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांनी इंट्रस्ट घेवपाक जाय. चडशे शेतां आसा ती खंय तरी लोक हडप करता किंवा थंय खंय तरी लँड फिलींग करता आनी थंय खंय तरी बिल्डिंगो बिल्डिंगो बांदता. सो तेजेर कशी कारवाय करता? म्हाजें आतां पळय आसा, शेती खंय आसा थंय आमी तें कन्वर्शन करपाक मातशें आडयतले. आमचे डिपार्टमेंटा तर येयले, आमचे कडेन मागले तेजे एनओसी दी म्हणून. आमी तेजे विचार विचार करपाक विचार. विचार आनी आमी थंय सायटीचेर वचून सारकें पळयतले. शेती आसल्यार दिवपा ना. ना.